की काणकोण हांगा भागांत की आमच्या आदर्श गांवाच्या नजदीक आश्रम स्कूल हो कन्सेप्ट जो आसा गोंयाचो एक युनीक कन्सेप्ट आमी गेली फाटले गेली कितलीशींच वर्सां ताचें काम चालू आशिल्लें ताजें कंप्लिशन जाल्लें आसा आनी येता त्या एकेडमीक एरिया पासून तें स्कूल सुरू जावपाचें त्यामुळे जें जें स्कुलाचे संदर्भा मदीं विचार केलो जाय की संबंद देशभरांत जी आश्रम स्कूल चल्ले आसा ताजो पूर्ण अभ्यास करून की काणकोण सारक्या भागांत किंवां रिमोट भागां मदीं की एज्युकेशन जें आसा क्वॉलिटी एज्युकेशन मेळचें असो तरेचो विशय अभ्यास करून हें स्कूल आमी 2014 सुरू केल्लें आनी आज तें 2022 कंप्लीट जाता आनी एकॅडमीक इयरांतल्यान तें स्कूल सुरू जावपा खातीर ज्यो ज्यो प्रोसेस आसा त्यो कंप्लीट करपा खातीर एक फायनल जी मिटींग आसा आज मुख्यमंत्र्या बरोबर लायिल्ली आनी आज बऱ्योचश्यो गोश्टी आमी फायनल जाल्ल्यो आसा आनी आतां एकॅडमीक इयरांतल्यान तें स्कूल प्रत्यक्ष सुरू जाता.